नायक, पंच मेंबर ऑफ नेत्रावळी पंचायत. नेत्रावळी पंचायती भितर जे सरपंच आसा बुंदा वरप हे कशी दादागिरी करतात आनी जेन्ना तांणी जे करप्शन आनी जे कामां करता ताजेर जर आवाज उठयलो जाल्यार एज अ पंच मेंबर म्हणून आमचो आवाज कसो दामलो वता आनी आमकां प्रेशरायज करता ताजे खातीर आमी पत्रकार परिशद घेतली. आमचे काल 31 तारखेक जेन्ना फोर्थनायट मिटींग जाली, ह्या मिटिंगे भितर जे रस्त्याचे प्रोजेक्ट्स जाल्ले आनी ते आज रस्ते व्हांवून गेल्या ताजे अनुशंगान जेन्ना आमी लेटर दिल्लें रितसर की त्या कॉन्ट्रॅक्टराची कारवाई जावची, सो ह्या हातून सरपंचाक ही कारवाई करपाक नाका कारण मे बी ताका तातूंत भितर मलाई मेळ्ळ्या. सो ह्या हातूंतल्यान ताणें म्हाका सरळ सरळ सांगलें की ह्या आमच्या भानगडांत तूं पडनाका, चड केल्यार तुका आरपार करतलो, अश्यो धमक्यो सरपंचाक इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्हा दिता. सो ह्या हातूंतल्यान आमी विमेन्स पोलीस स्टेशन मारगांव हांगा रितसर कागाळ नोंद केल्या आनी आज आमी डायरेक्टर पंचायती मदरको आयिल्ली आनी आमी तिका सांगलां की हो मिसकंडक्ट ऑफ सरपंच ताजेर थरो एक्शन जावची कारण ज्या पंचायत राज एक्टांतल्यान आज आमकां पावर दिल्या, हाजी कामां करपाक जाय लोकां खातीर, ही आमकां आमच्यो ड्युटीज करपाक दिल्लेक वचना, आमकां प्रेशरायज करता. तशेंच आमी डिमांड केला की आमच्या पंचायती भितर जी फोर्थनायट मिटींग जाता ती CCTV अंडर कवर्ड जावची, जेणे करून अशें सरपंच ह्यो बाकीचे वांगडी एक बायल मनशे कडेन असभ्य वागणूक आनी तिका ह्युमिलेशन करपाक पावपाना. तशेंच आमी पुलीस स्टेशन विमेन्स पोलीस स्टेशन हांगा सरपंचाचेर कागाळ नोंद केल्ली आसा आनी आमी आतां डायरेक्टर पंचायती कडेनूय केल्ली आसा आनी आमी मागता की सांगेचे विमेन्स पोलीस स्टेशन तशेंच सांग्या वयली पोलीस स्टेशन हांणी ही कागाळची रितसर चवकशी करची आनी तशेंच आमी मागता की सांगेचे आमदार हांणी हातूंत जातीन तरेन लक्ष घालचें आनी जे अशे हे सरपंच आसा जे आज दादागिरी करता हांकां बेगोना बेगीन तांकां स्टेप डावन करचें.